हाय फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून. कशी आहात तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतील. आम्ही बी बरी आसा. सो आयज खूप दिसांनी व्हिडिओ करता आणि आयज न्ही आमगेर बांगडे हाडला. खूप दिसांनी बांगडे हाडला. सो बांगडे हुमण करतले आनी फ्राय करतले बांगडे. त्या खातीर तुमकां रेसिपी दाखयता आयज. आनी हे पळय दिया मस्ती करता. सो हे पळय हांगासर बांगडे आहा. बांगडे उजरोवन आयज उजरयले हाडलेले न्ही. सो केन्ना हाडी नाहलो, आयज उजरोवन हाडला. हांव शॉक उजरोवन हाडला म्हणून. सो आनी दिया आहा हे पळय हांगासर खेळटा. हे पळय दिया खेळटा. आनी कितें वांटून घालता आतां. शीत केलां हांवें. शीत बेगीनूच केल्लें. सो आतां वांटूंक घालता. दाखयता तुमकां कशें हांव वांट्टा ती. सो हांगासर हांवें सोय घेतला आनी बाकीचें डायरेक्ट हांव सगळें ग्रायंडरान घालता. हे काडूंक बसना. सो दाखयता तुमकां कितें कितें घालता तें. थोडीशी सोय घालतलें. पळय इतली सोय घालतलें. सो आतां हांगासर घालता कोथमिरी, सुकी कोथमिरी 2 चमचे घालता. कोथमिरी मातशी म्हाका जास्त लागता. सो आनी थोडी हळद घालता. राव थोडी हळद. आनी हांगासर घेतला हांवें विशेक मिरसांगो 2 काश्मीरी मिरसांगो घेतला. मातशें बांगड्याचें म्हणटकूच मातशें बारीक तिखट घेवपाक करता हांव. आनी हांगासर आलें घेतला, लसूण घेतला. 2 लसणाची बयो घेतला आनी 1 अर्द इंच आलें घेतला. सो हे सगळें म्हाका आतां धुता आनी हें घालता वांटूंक. सो आतां हांगासर हांवें सगळें घातलां. आतां उदक घातलां आनी आतां वांटूंक लायता. मातसो घट जालो गिरायक हेज्या खातीर. कोणाक कितें तरी मेळ्ळां आसतलें. सो पळयता. आनी हांगासर बांगड्यांक मीठ लायलां आनी दवरलां. सो जाल्या उपरांत दाखयता वांटून बी. सो फ्रेंड्स, ही पळया मोगऱ्याची फाती. सो आत्याच्या चेडवान हाडून दिला म्हाका. ती मायटा आतां. आमाडो घातला हांवें आनी आतां ती मायटा हांव. सो फ्रेंड, आयज म्हाका फुलांच फुलां मेळटा. ही पळया फुलां, चाफ्याची फुलां. सो आतां ती बी मायटलें हांव. म्हाका चाफ्याची फुलां आनी मोगरी खूब आवडटा. आनी जायो खूब आवडटा. सो आतां हांगासर हांवें तिका पीन लायला आनी लीक घेतला. आतां लायतलें. ऑलरेडी हांवें फाती माळली आसा. सो आतां हांगासर हांवें हें काडलां, मिरसांग काडला सगळी हांवें सगळें. आनी आतां भितर घालता तिरफळां. मातशी धाडून घेतला आनी तिरफळां घालता. आनी खतखतो येयलो म्हणटकूच भितर बांगडे धुवन घालतले. सो बांगडे धुवन दवरता. सो हांगासर हांवें बांगडे धुवन दवरला. आतां भाजपाचें काडटा सेपरेट. सो हांगासर हांवें 3 बोडका घेतला. तकल्यो 3 घेतला. 3 मोठे बांगडे आसले ते. सो आनी हांगासर 3 मदले पुरो खायनात कोण. सो इतलेच पुरो.
आणि हे सगळे भाजचे ना, पण सगळ्यांक मसालो लावन दवरतले सांजांक जाय न्हू. सो आतां 2-2 खाल्ले जाल्यार मागीर भाजूंक सांजे मागीर काय अशें ना. सो मसालो लायतले आनी दवरतले, आतांक जाय ते भाजतले आनी मसालो लायता आसतना दाखयता तुमकां. सो अजून हांगासर हेका खतखतो येवंक ना. खतखतो येयलो म्हणटकूच भितर बांगडे घालया आनी सोल घालतले. सो हांगासर आतां खतखतो येयलो. खतखतो येयलो आतां भितर घालता बांगडे. चॉकलेट खाता फ्रेंड्स हांव कॉर्न्स खाता हांव कॉर्न्स खाता म्हाका उगडून दाखयता भितरसून कॉर्न्स आसा पण दाखय फ्रेंड्स राव न्हू. पप्पा हांव कॉर्न्स खाता दाखय. पाणी बाटलेन ना. सो आतां हांगासर मातशी गॅस मोठी करता कित्याक मातशें हें जावनी म्हणून. सो आतां घालता भितर सोलां. एक 3-4 सोलां घातलां. तुमकां कितले आंबट जाय तितके घाला आनी थोडें मीठ घालतले. सो हांगासर मातशें खतखत्ता म्हणसर थोडें भितर मीठ घालता. मातशें नुस्तें शिजोनी मातशी बंद करून दवरया. धांपून अशें मातशें थोडे उकते अशें दवरून हें करता. सो आतां हांगासर नुस्त्यांक मसालो लायता. राव तर येता. सो आतां हांवें हांगासर घेतला हळद, मिरची पावडर, थोडें मीठ घातला, थोडो लिंबू पिळ्ळा, थोडे आले लसणाची पेस्ट आनी थोडें आगळ घातला. सो आतां हें सगळें मिक्स करता आनी मागीर बांगड्यांक लायता. सो आतां हांगासर हांवें मसालो लावन दवरलेलो 10 मिनटां जाली आनी हांगासर रवो लावन दवरला. हांगासर रव्यान इल्लें